In a harrowing incident, a truck transporting large pipes toppled over near Barsham village bordering Kankona on the treacherous Kankona-Margao highway. While no casualties were reported, the narrow NH66 stretch continues to raise safety concerns with frequent accidents plaguing the area. Here's our reporter Devidas Gavkar with more on this. काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांवच्या दिशेन वयता त्या वेळाचेर जो आमकां करमल घाट मेळटा त्या घाटाचेर सातत्यान अपघात जाताले देखून त्या घाटाक बऱ्याचशा लोकांनी मरण घाट अशें नांव दवरलें आनी ह्या घाटा वयलीं वळणां जी आसा बेगिनान बेगीन जाग्यार घालची अशें लोकांनी आनी त्याच बरोबर मिडियान हो विशय लावन दवरलो. पूण दुर्दैव अशें की जेन्ना घाट क्रॉस केल्या उपरांत जेन्ना बारशें हो गांव मेळटा तेन्ना त्या बारशें गांवचो रस्तोय असोच अरुंद आसा आनी खास करून जेन्ना पळयलें जाल्यार कायदो म्हणटा की रस्तो जेन्ना आसता त्या रस्त्याच्या बाजून लेवलिंग आसपाक जाय म्हणजेच रोड शोल्डर हो सारको फिलिंग करून बरो रस्त्याच्या लेवला आसपाक जाय. पूण दुर्दैव अशें की बारशें हांगासर ह्या रस्त्याक शोल्डरच ना आनी ताका लागून हांगासर मातशी गाडी सायडीन गेली जाल्यार ती गाडी परत रिकवर जावप शक्य ना, ती गाडी पडटाच पडटा. आतां पर्यंत हांगासर कितलेशेच गाडयो हांगासर अपघात जावन पडलेले आसात. बऱ्याचशा फावटी जेन्ना हांगासर शेत रोयता आनी त्या वेळाचेर गाडयो पडटा त्या वेळाचेर त्या गाडयेवाल्या नुकसाण जाता तें जाताच, त्याच बरोबर हांगासरल्या थळाव्या लोकांक तांचें शेत पिड्ड्यार जावन तांकांय नुकसाण जाता. काल राती अशाच पद्दतीची ही एक आंध्र प्रदेशाची गाडी तिरुपती साकून गोवा पणजे किंवा मडगांव ह्या बाजून मोठे पायप घेवन वयताली. ती गाडी रातचे पावस पडटा आसतना फुडल्या गाडयेक सायड दिताली. त्या वेळाचेर एक्झॅक्टली ताका रोडाचो अंदाज आयलो ना आनी जेन्ना व्हडले गाडयेक सायड दिता तेन्ना तेजे फुडलो टायर रस्त्याच्या सायडीन गेलो आनी गाडी सायडीन वचून ताचो हांगासर सेल्फ एक्सिडेंट जालो. अशें जर सातत्यान जायत रावता त्या वेळाचेर जे गाडयेचे पात्रांव आसा किंवा कंपनी आसा ताका लाखांनी नुकसाण जाता. ह्या वेळाचेर खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान गंभीर्यान विचार करपाक जाय आशिल्लो. आतांच न्ही जेन्ना जेन्ना हाजे फाटी हांगा गाडयो कितल्योश्योच पडल्यो त्या वेळाचेर गाडयो कित्याक पडटा, गाडयो पडपा म्हणल्यार रिजन कित्याक पडटा हांगा गाडयो परत तशें पडा हांगाच पडा पळय मरे एक्सिडेंट जालो आहा पयलीं 4 जाणांचो गाडयेक पडत रावता पूण एक पाटी हांगा पडलेली. पूण कित्याक लागून पडटा हांगासर रस्तो बारीक आहा? रस्तो बारीक आसा हे फोन आहा न्हू सकल पूण मातशी गाडी भायर गेल्यार फूल टायर गेले जाल्यार गेल्ली भायर मागीर मेळटा. ह्या दिसा कितले दीस जाले गाडी पडत हांगा? ह्या सांग शेत रोप तेन्ना तेजी गाडी पडलेली पेट्रोला टँक हेजी तेला गेली ते शेत गेले कापाक आनी परत आनी एक पडली आनी परत एक्सिडेंट जायता मेळना हांगसान तो थिंगा. Devidas Gavkar, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.